रमेश बाब, कितले दीस जाले तुम्ही आता कॅम्पेनिंग करीत आसा, आमदारूय बराबर तुमकां जॉईन जालेलो, कशें आसा वातावरण? हय, गुड मॉर्निंग सगळ्यांत पयलीं. गेल्या सोमारच्यान आमी प्रचार स्टार्ट केल्लो आसा. 5 पंचायती येता. गेल्यो फावटी 5 पंचायतीक आमकां जवळ जवळ 45 डेज लागलेले विजीट दिवपाक. हे फावटी खूब कमी दीस मेळ्ळ्या, जवळ जवळ 18 दिसूच मेळ्ळ्या. आनी ह्या 18 दिसांक आमी ट्राय करता की प्रत्येक घराघरांत, प्रत्येक वाठारांत वचून आमी तांकां भेट दिवपाचो प्रयत्न करपाचो आमी निश्चय केल्लो आसा. जशें आमी आतां फिरत आसा तितून आमकां एक प्रकारचो असो उत्स्फूर्त प्रतिसाद आसा कितें की गेल्या 5 वर्सांक जी कामां केल्या जिल्हा पंचायतींच्यान, त्या कामाची पोच पावती म्हणून लोक आमी तेंच्या घरान गेले की लोक आमकां म्हणटा की ह्या 5 वर्सांक तुवें भरपूर कामां केल्या, परत एकदां रावलो, खूब बरें दिसलें, आमी तुज्या फाटल्यान आसा आनी अशीच कामां फुडें करत राव. जे पयलीं कोणें करूं नाशिल्लें जें तुवें केलां, करून दाखयलां, म्हणून हेका लागून आमकां खुबसो पाठिंबो मेळटा. प्रचार करपाची गरज पडना. दुसरें म्हणल्यार सगळ्यांत पयलीं हांव भारतीय जनता पक्षाचे आभार व्यक्त करता. डॉक्टर प्रमोद सावंत, माननीय मुख्यमंत्रीचे आभार व्यक्त करता. प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक, त्याच बरोबर आमचे इतर पक्ष श्रेश्ठी, हेंचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करतात. कित्याक गेल्या 5 वर्सांची जी कालावधी पळयली आनी जो प्रोग्रेस पळयलो तेजेर विश्वास धरून म्हाका जो परत एकदा विश्वासान एक टिकेट दिल्या, तेजेर परत सार्थक करपाचो एक येयला, टायम येयला. आनी अशा दृश्टीन आमी सगळे कडेन भोंवता तेन्ना एक खुबसो प्रतिसाद मेळटा. कित्याक भारतीय जनता पक्षान गोंयाक लागून खुबश्यो स्किमी हाडल्या आनी त्या स्किमीक लागून लोकांचे एक आमकां सपोर्ट मेळपाक खूब हें जाता. डिफिकल्ट जाता लोकांक सांगपाक 5 वर्सांचो काम तुजें इम्पॉर्टंट जालें? ना, म्हाका तरी दिसता कांयच आमकां डिफिकल्ट जायना. कित्याक जे कामां केल्या ते प्रत्येक वाठारांत तुका सांगपाक बरें दिसतलें की जे म्हाजे पंच सदस्य आसा किंवा आमचे हितचिंतक, ज्या जाग्यार आमचे पंच ना, त्या जाग्यार विरोधक आसात, त्या सुद्दां हितून आमी कामां केल्या. आमी समाजकारणूच केलां, पॉलिटिक्स करूना हातून. तेका लागून अशें दिसता की बाबा हांवें इतलीं कामां केल्या, हांगा खंय केलां अशें सांगचें पडटा. तुवें कितें लोक जाहीरपणे सांगता तुवें जें दिलां तें कोणेच पयलीं दिवनाशिल्लें. सो आमकां आनी कांय सेपरेट असो प्रचार करचो पडना. आमदारूय बराबर तुमच्या दिसती पडटा आनी आमदाराची जो मंत्री आसतना कामां आनी आमदार कितल्या फायद्याक पडटा तुमकां? कशें आशिल्लें की आमी एक 3 फळयो कश्यो काम करताले, पंचायत लेवल, ZP लेवल आनी आमदार लेवल. सो जी कामां पंचायती कडल्यान जायनाली ती आमी घेताले आमच्या जिल्हा पंचायतीन. जी आमच्या कडेन शक्य ना ती आमदार घेतालो. म्हणजे जो प्रियोचो एकंदरीत विकास आसा ताका खंयच आडखळ येनासतना ही कामां जायत गेल्ली. म्हणून खंयसरूच कोणाचो असो हें ना की क्वेश्चन ना की आमचें हें उरलां तें उरलां. आतां एखाद वेळी NOCक लागून थोडी जी शक्य जायना तश्यो गजाली आसता NOCक लागून, त्यो एखाद्यो उरल्यो आसतल्यो, पण तेजेर सुद्दां आमी सुटावो करपाचो प्रयत्न चालू आहा. फुडल्या 5 वर्सांक जिखून येयलो कितें मतीन आसा? एक म्हणल्यार कशें आसा, इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी डेव्हलपमेंट तर भरपूर जाल्लो आसा, पण आतां मेन गजाली आसा आमचो गार्बेज आसा, महिला सुरक्षा आसा, प्लस आमचें वॉटर हार्वेस्टींग आसा. एक अशें जालां की पाण्याचो अभाव फुडें फुडें कमी जायत आसा. ताका लागून बांयो जावं, आमच्यो तळयो जावं किंवा व्हाळ जावं, तेच्या नैसर्गीक रित्या जें उदक येता तेजें खंय तरी संवर्धन जावपाची गरज आसा, जेणे करून येणारे फुडले पिडीक एक बऱ्या तरेचे उदकाचो प्रश्न सुटावो जावपाक जावंक जाय. तुमचं कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणल्यार सारकें हेड्यागान सारकें भितर आसा, जाता कंप्लीट जाता? एकूच गोश्ट आसा की केरी भाग जो आसा तो आमचो खूब डोंगराळ प्रदेश, म्हणजे कुळागर प्रदेश, आनी ह्या भागान आमकां अशें आसा की टायम लागता. एक घर जर एकीकडे आसा जाल्यार जवळ जवळ 500 मीटर 1 किलोमिटराचेर दुसरें घर आसता. आनी त्या दृश्टीन काम करता आसतना जाता कितें की टायम खूब लागता. पण आजून आमी केरी भाग घेतलेलो ना. सद्या आमी वळवय जाल्या, बेतके जाल्या, काल मातशी म्हाळशाल पंचायत जाल्या. सो आमी प्लॅनिंग जो आसा तो एकदम परिपूर्ण आसा. चड दीस मेळोंक जाल्या न्ही? एक्चुली मेळोंक जाय आशिल्लें, एक म्हयनो तरी मेळोंक जाय आशिल्लो. म्हणजे आमकां तितले आमची जी स्पीड आसा जी खूब वाडोवची पडटा ती मातशी कमी जातली, इतलेंच आनी कांय ना. युअर मेसेज टू वोटर्स? मेसेज टू वोटर्स, जो कोण बरो प्रतिनिधी तुमी पळयला आसतलो, जेणे कामां करपाक लागून निवडून येवपाक सोदता, त्या सगळ्यांक हांव वोटर्सांक सांगूंक सोदता, तुमी तुमचो फुडलो फुडार पळया, तुमच्या भुरग्यांचो फुडार पळया, गांवचो विकास करता तो पळया, आनी त्या दृश्टीन आमकां मतां मारपाचो तुमी आशिर्वाद दिया. कित्याक बाकीचे कोण येतले कामा पुरते येतले, इलेक्शना पुरते येतले, पण जे आमी तुमच्या बरोबर सदांच सुखान जावं दुख्खान जावं प्रत्येक फेस्टिवलाक जावं तुमच्या समोर आसा, तुमच्या बरोबर आसा, तुमच्या सगळ्या कुटुंबा समवेत आसा. सो तुमी सगळ्यांनी एक विचार करचो आनी परत एकदां आमच्या भारतीय जनता पक्षाचें एक चिन्ह परत हांगा कमळ फुलोवचें. आनी सगळ्यांनी त्या दिसा घरा न रावता, जिल्हा पंचायतीक सदांच कितें जाता, लोक इजी घेता आनी पर्संटेज ऑफ वोट कमी जाता. ताका लागून सगळ्यांनी हांव सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करता की तुमच्या माध्यमांच्यान की जेन्ना इलेक्शन 20 तारखेर आसतलें तेन्ना सगळे कुटुंबातले जितले वोटर आसा तेन्ना सगळ्यांनी घरांच्यान भायर
सगळी मतां करची, कित्याक तुमची मतां म्हणजे एक बरो कॅन्डिडेट निवडून येतलो आनी तुमच्या मतांनी बरी मताधिक्या येतली आनी बरो कॅन्डिडेट निवडून येतलो आनी ताका जैत मेळटली. सो ताका लागून तुमकां सगळ्यांक हांव आव्हान करता. थँक्यू.